आतां 7 तारखेक इलेक्शन आसा. ह्या वेळाचेर म्हजी गोंयांतल्या लोकां कडेन मागणी आसा की तांणी मत दितना जो कॅन्डिडेट म्हादय पसून वावुरतलो त्या कॅन्डिडेटाक मत दिवचें. समज म्हादय उरली ना जाल्यार जे गोंयचे अस्तित्वाक कांयच अर्थ उरचो ना. राजकारणी येतात आनी मिनिस्टर येतात आनी सांगता गोंय हें एज्युकेशनल हब जावंक जाय, गोंय हें हिस्टॉरिकल हब जावंक जाय, गोंय हें आध्यात्मीक हब जावंक जाय, गोंय हें आनी रिलिजियस हब जावंक जाय. आनी केन्ना केन्ना अशें दिसता की तांकां तें कोळसा हबय करपाचें आसा. अशा वेळाचेर जे लोक हांगा येतले त्या लोकांचें उदकाचें प्रोविजन कशें जातलें हाजो तो विचार करना. 43% एरिया म्हादयचें उदक आसा, पूण 43% लोकां परस चड जवळ 70 ते 80 लोकांक त्या म्हादयच्या उदकाची पुरवण जाता. कित्याक तर ट्युरिस्ट हांगा येता, गव्हर्मेंटाचे वेगवेगळे फंक्शनां जाता, राजधानी हांगा आसा, त्यामुळे उदकाचो वावर हांगा चड जाता. म्हादयचेरूच अवलंबून सगळ्यो बागायती आसा जातून आमकां नाल्ल मेळटा, आंबे, पणस, चिकू, काजू हाचें उत्पन्न मेळटा. सत्तरीन आमकां पुरण शेती दिश्टी पडटा जाल्यार तिसवाडी आनी फोंड्या एरियेंत आमकां खाजल लँड्स दिश्टी पडटा ज्या जाग्याचेर शेती जाता आनी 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 भाजयेचें उत्पन्न जाता. नुस्त्याचो विचार केलो जाल्यार त्या खाजल लँडान नुस्त्याचें उत्पन्न जाता आनी हें उदक जर वयल्यानच्यान आयलें ना जें भीमकट सँच्युरींतल्यान आनी म्हादय सँच्युरींतल्यान येता, वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान येता, तें जर उदक आयलें ना, फ्लो ऑफ द वॉटर आसलो ना जाल्यार सिल्टेशन जातलें आनी दर्याचें उदक वयर चडटलें आनी जें गांजां जें उदक खारें जाता खांडेपार रिवर मेळटकच मागीर तें उदक ताज्या परसय वयर वचूं येता आनी उदकाचो फ्लो कमी जाल्ल्या कारणान लोकांचे अस्तित्वाचो प्रस्न येतलो आनी लोकांक फावो तें उदक पिवपाक मेळचें ना. अशा वेळाचेर आमकां अशें दिसता की जो उमेदवार ह्या म्हादय पसून वावुरतलो आनी म्हादयची राखण करतलो आनी उदक वळोवंक दिवचो ना त्या कॅन्डिडेटाक लोकांनी मतां दिवचीं.